Welcome to CNC, House of Hair and Beauty Salon, where beauty meets confidence. Step into luxury and let our expert team pamper you from head to toe. Despite a PWD contract for waste removal, garbage continues to pile up near the Benaulim-Navelim junction along the Western Bypass. What was meant to be a clean corridor has turned into an unofficial dumping ground, now a growing eyesore and a daily nuisance for locals and commuters alike. Local residents report that the problem has persisted for over 2 years. The new Western Bypass, constructed to ease traffic congestion, is now surrounded by areas where garbage is regularly dumped, leading to unhygienic conditions. Locals complain that authorities have failed to take any effective action and the waste remains unclear despite repeated complaints. कमी ना म्हणल्यार 2 वर्सां जाली ह्या खबरेक. ही जी नॅशनल हायवे आहा हो न्यू वेस्टर्न बायपास हायवे आनी हांगा जे लोक रावता पळय सायडीन जे गार्बेज प्रॉपर्टीज म्हणून आहा थंयचे सगळो गार्बेज जो आहा हाडून हांगा लोक उडयता. तांकां मातशें तरी मनीसपण बाबा हायवे लोक वॉकिंग वयताय चलोवन वयताय वास पळय म्हाका रावपा जायना मुद्दाम हांगा घातला पळय तितून वास आनी हांव पळय मिनी संसडो जावन बसला. आमी PWD कडेन मागून कितले फाटी सांगले की हांगा कॅमेरा तरी बसया तुमकां विक्टीम कळटलो कोण म्हणून. कितले फाटी आमी सांगले आतां आमचे एनजीओ मार्फत आमी कॅमेरा दिता हाडून बसया म्हणून देखून आमी सांगले लास्ट न्यूजार तर ते अजून येवन कांय पळोवपाक तयार ना. आनी हो हायवेचो इतलो व्हडलो गार्बेज जाला हांगा म्हणल्यार तो संसोड्या गार्बेज कित्याक दवरला हांगाच करून उडया मरे तुमी. आमी सांगून पुरो जाला. हांव PWD कडेन मागता आनी जे गार्बेज कलेक्शन करता तेंचे कडेनय मागता की तुमी हांगा लक्ष दिवचे चडान चड बेगीन जाता तितले ते काडून उडयचे हांगा कॅमेरा बसयचे अशी हांव मागणी करता. आतां वास चड येता वास इतू येता बाबा पळय म्हाका बांदपा पाळी येला रावपा जायना थांबपा जायना इतू. आनी आख्खे ते सलून वाल्याचे चड आहा आनी चिकन वाल्याचे हे लोकांक ते कांयच पाबंदी दिनाका म्हणटा हांव गव्हर्मेंट कित्याक हे सगळो जो गार्बेज आहा चिकनाचो सलून वाल्याचो हाडून उडयला हांगा आख्खो पळय हांगा उडयला. मातशें तरी मनीसपण म्हूण आसता पळय ते ना. आतां गोवा पयली भाशेन गोंय उडोवंक ना शिस्त म्हणटा ते ना. लोक हाडून जाण बुजून उडयता तेंचेर कोण कॅर घेतलो आमी कोणा विचारपा जाय. एक बारीक मनीस वॉकिंग वयता तेका देखून बरो त्रास जावपा लागला. हेजेर सरकार लक्ष दिवचें हांव मागता. आमी आसात ते वेस्टर्न बायपास आसा नॅशनल हायवे 66 आमच्या फाटल्यान तुमी पळयतात जी गार्बेज हांगा डंप केले कडेन आसा ही इतली डंप केले कडेन आसा की सांगपाचें न्हय. हांगा सद्या किडी पडले कडेन आसा हांगा उबो रावपाक मेळना असलो वास येता की पोटांत ढवळत सामकें कितें तरी जाता. हांगा लोक जे सरावंडींग रावतात हे हाडटा आनी हांगा गार्बेज उडयतात आनी ह्या गार्बेजीचो इतलो त्रास जाले कडेन आसा की हेवटेन जे कोण वॉकिंगा वयतात तांकां सुद्दां त्रास जाला गाडी घेवन येता तांकांय त्रास जाला. ही नॅशनल हायवे 66 वेस्टर्न बायपास म्हणटा हेका आनी ह्या वेस्टर्न बायपासचे अशें करून जर गार्बेज हांगा उडोवपाक लागले लोक हे हांगान सगळी रस्त्याचेर गार्बेज उडयले कडेन आसा. आतां हेचेर मॉनिटरींग करतलो कोण स्थानीक पंचायत करतली म्युनिसिपालिटी करतली काय PWD करतली. जी माहिती मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे जी हायवेचेर आसा ही हायवेची जे मनीस आसात त्यांनी कॉन्ट्रॅक्ट कोणाक दिला त्यांनी काडपाची म्हण पूण ह्या हायवेचेर कोण पळयना हांगा तेंगेलो मनीस ना जाल्यार हेंकां कॉन्ट्रॅक्ट दिवन फायदो कितें जालो. ही गार्बेज हायवे कशी पडटा ती हायवेची मनशान काडपाक जाय आसा म्हणून तेणी एक टेंडर दिल्लो पूण हांगा म्हाका दिसता ते मनीस आजुनी हांगा कोण ना म्हणून आज ही इतली गार्बेज जाल्या. ही स्थानीक पंचायत जी आसा नावेली पंचायत ही काडटाली हांगा बाउंड्री ना खंय मेळटा ती बाउंड्री म्हणूनच आज स्थानीक लोकांनी मागले कडेन आसा की बेगीच्या बेगीन PWD हेजेर एक्शन घेवचें आनी गार्बेज जी आसा ही क्लियर करची म्हणून मागले कडेन आसा. Ramesh Naik Raut and Sanika Nagvenkar with inputs from Lindsay Menezes for Goa 365.